फुडलो प्रश्न श्री मोविन गुदिनो 4C. Permitted. Ask your question. Permitted. Question 4C. Garbage disposal problem in the state of Goa. Speaker sir, answer as per cycle style. Speaker sir, hanga uttar medla te whether government is aware garbage disposal and management is one of the biggest problem faced by. Yes sir, mulala sir. At least it recognizes that it is one of the most serious problem. आणि इतले सिरियस आसा की आख्खे गोंयान परत परत हांव सांगता कित्याक म्हाका हो प्रॉब्लेम सरकारान सॉल्व केल्लो जाय. खंयचो जागो असो ना की प्लास्टीक ना गार्बेज ना उडयल्ली. आनी जे जे स्टेप आतां पर्यंत घेतलेले आसा गार्बेज डिस्पोजल करपाचे ते योग्य ना. दुसरे हांगा गव्हर्मेंटान म्हणला गव्हर्मेंट इज एक्सप्लोरिंग पॉसिबिलिटी ऑफ एस्टॅब्लिशिंग 2 हायटेक सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रीटमेंट प्लांट, one each in North Goa and South Goa. Now 400 metric tons of garbage approximately generated in Goa. Technically, looking at the entire method by which it is going to be done, there is various types of technology available. Government an हेजेर स्टडी केला की गोयान एक नॉर्थाक एक साउथाक तरी प्लांट केले. पहिले सुवातेर नॉर्थाक हुंयची साइड, साउथाक हुंयची साइड, and 2 प्लांट ये economical for the person who is going to run it. Is it going to work, or for entire Goa 1 plant would be sufficient? Because हेजेर सरकारचो विचार चल्ला. टेक्नॉलॉजी सिलेक्शनीचो जो विचार चल्ला, हिंग घालचो पळय तोय विचार चल्ला. अजून फायनलायज कांयच जावना. म्हाका दिसता फुडल्या 2 म्हयन्या भितर हो विशय सुट्टलो. No, one minute. Speaker sir, हांगा जो उत्तर दिला, काउन्सिल कॉर्पोरेशन ऑफ द सिटी ऑफ पेंजीम कशे गार्बेज आणि इन्क्लुडिंग तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी त्यांचे थोडे वॉर्ड येता. एक उदाहरण दिवपाचे म्हणल्यार तालिगांव जे युनिव्हर्सिटी लँड आसले ते हेजे ताब्यान दिले कॉर्पोरेशन ऑफ द सिटी ऑफ पेंजीम. आणि लास्ट टाइम इतलो प्रॉब्लेम जाल्ले, इतली घाण येताली, ती घाण सोबंदे एनआयओ ते राजभवन ते सिद्धार्थ मुंडाका आणि सगळे सराउंडिंग एरिया. आमचे मनाधीक मुखेलमंत्री सुद्धा थिंगा रावता, हांवूय थिंगा रावता. गार्बेज लासून उजो करून धुंवरी इतली जाताली पास जावपा जायना. पूण हांव तुज्या लक्षान हाडटा मनाधीक मंत्र्याचे, हांवें जेन्ना कंप्लेन केले मनाधीक मुखेलमंत्र्या रोखडोच दुसरे दीस येयले आणि ते धुंवरी जाताली ती बंद केली, फायर बंद केलो. आता कितें जाता ह्या दिसांनी ती वेट गार्बेज कितें ते ट्रकांनी हाडून थिंगा रोखयता, कोण पळयना तेन्ना असली घाण मारता, ताका घाण येयला जाल्यार खबर ना. म्हाका हेजो प्रश्न पडना, हे तरी आमचे कॅपिटल सिटी ऑफ पेंजीम आनी सबर्ब्सान तरी जाता, म्हणजे हेजो प्रॉब्लेम कितें? थिंगा लिचेट जी जातली, जे पावसान ते निसदोन सकयल वयतले, ते फातरांसोन लॅटरायट स्टोन सॉफ्ट सॉइल स्ट्रेटा सकयल ज्यो बांयो आसा, तूं जाणा एव्हरीवेअर गेटेड कॉलनीज, hundreds of people stay in every colony. 150 फ्लॅट, 200 फ्लॅट, 400 फ्लॅट, 500 फ्लॅट लोक रावता. हे उदक मिक्स जावन पॉयझन जातले विथ द लिचेट. So given another 5 years, 7 years, your entire well water which these builders mix with government water, कित्याक government water कोणाच पावना. हेजेर तुम्ही कितें उपाय घेता? आणि तुम्ही जे म्हणटा 2 प्लांट तुम्ही करतले, अजून तुमची टेक्नॉलॉजी डिसाइड करना, 1 प्लांट करतले, 2 प्लांट करतले. खूंय बैंगिणी तुम्ही लँड घेतलेले आसा. हे उत्तर मेळत रावतले, इव्हॅल्युएशन जायत रावतले. हॅव यू अपॉइंटेड अ स्पेशलाइज्ड एजन्सी, बरे कन्सल्टंट? बिकॉज टेक्नॉलॉजी इज सो मेनी टाइप्स. If it can work in the rest of the country, in some of the rest of the state, why it cannot work in Goa? It should be tackled on a war footing. एकूच उत्तर हे हांव मान्य करता, तुवें आयकून गेला, that it is one of the biggest problem. So give me a big answer to solve it at the shortest possible time frame. And what is the road map you have adopted? Speaker sir, 2005 म्हाका अर्बन डेव्हलपमेंट उत्तर दिल्लें की आपण हो 6 महिन्यांनी विषय सोडयता म्हणून. आयज पासून सुटोंक ना तो. सांगपाचें स्पीकर सर कित्याक अर्बन डेव्हलपमेंट एरियाज ज्यो आहा, म्युनिसिपालिटीज ज्यो आहा, ती चडशे नगरपालिकांनी गार्बेज डिस्पोजल सुरू केल्ले आहा, कंपोस्टिंग सुरू केल्ले आहा. थोडे कडेन प्रॉब्लेम आहा आणि पंचायतींनी सगळी प्रॉब्लेम चालू आहा.
म्हणटकूच विषय हा बेसिकली पंचायतीचे गार्बेज खंय वयतले पळय ती ताका लागून आमच्या सरकारान म्हटलेलें कितें एक 2 नाल्यार 3 प्लांट आमी तयार करया जे सगळ्यांक फॅसिलिटी गावतली पळय तशी बिकॉज सर ही समस्या गंभीर हा मान्य करता इट्स अ व्हेरी सिरियस इश्यू ताका सिरियस थॉट दिवपाक जाय टेक्नॉलॉजी सिलेक्शन आतां फकाणां उपकारना हांगा एक्सपेरिमेंट करपाचो विषय ना आतां एक्सपेरिमेंटेशन आमी फाटल्या 5-6 वर्सांक केले हेजे फुडें करता पळय ते सिरियसली करपाक जाय आनी म्हाका दिसता हे सरकारा कडेन कॅपॅसिटी हो सिरियसली विषय करून सोल्युशनां काडपाचो स्पीकर सर हे उत्तर सारखे योग्य ना आय विल टेल यू वाय फॉर एक्झाम्पल माझी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी आसा अर्दे तेन्ना कुट्टाडे कॉन्स्टिट्युन्सी इट कम्स विदीन 15 kilometers of the fly zone of the aeroplanes or your flights or naval planes whatever हुंची garbage fly site locate करपाक जायना that means officially you cannot handle garbage you cannot throw garbage you cannot keep the garbage there or have a site there high courtaचे तेन्ना ऑर्डर येला तेन्ना सगळे पंचायत obviously to comply with high court directive बेश्टे फ्लाइट garbage site दाखयला आनी ते बेश्टे वयल्या वयर प्रॉब्लेम जाला मुरमुगांव तूं वच तुजे सांगता अर्बन एरियाज तुजे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला म्हूण ओके दे आर मेकिंग अ व्हेरी कॉन्शियस एंड अ गुड एफर्ट टू सॉल्व दॅट प्रॉब्लेम पूण केन्नाय तूं ते रिवरान वा ते दर्यान वचून पळय वयर सावन सकयल देंवन दर्या पावपा येयला कागदां बाकीचे सगळे ते मेटेरियल आहा ते उदकान पावला ते लिचेट म्हणटा ते देंवन ते दोंगरा सावन सकयल येयला सो इट इज नॉट करेक्ट टू से दॅट यू हॅव सॉल्व द प्रॉब्लेम इन अर्बन एरियाज आय एम नॉट ब्लेमिंग यू even if you are pointing fingers 2005 ते सरकारान सांगिल्ले ते अर्बन मिनिस्टरान सांगिल्ले I am on record in this August house हांव प्रत्येक सेशनाक सांगतालो तूं तरी गार्बेज प्रॉब्लेम सॉल्व करना लोक तुजी गार्बेज करतले फुडले फाटी तूं हांगा पावपा ना मू आनी तुका खबर आहा कितें जालें ते सो हें पाप तुजेरूय घेयनाका तूं म्हाका सांग 6 म्हयन्यांनी करता 1 वर्सान करता गिव अ डेफिनेट टाइम फ्रेम येस आय विल सॉल्व द प्रॉब्लेम आय हॅव द कॅपॅसिटी आय एम सिरियस अबाउट सॉल्विंग द प्रॉब्लेम म्हाका हो उत्तर जाय नाजाल्यार सगळे वयल्या पिसमील हिंगा इल्लेशे तिंगा इल्ले हें करप हे जिगजो पजल केन्ना फिक्स जावपा ना सर मिकी पाचेकन 12 तारखेर रोज विशय काडलो आपल्या मतदारसंघात कोणाक गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट नाका आपल्या पंचायतीन कोणाक नाका आपल्या वॉर्डान कोणाक नाका सरकारान खंय घालचें हो मोठो समस्या आहा इट्स अ बीग इश्यू खंय घालचो गार्बेज प्लांट आतां तेणें सांगलें एअरपोर्ट एरियान गार्बेज ट्रीटमेंट घालपाकूच जायना म्हणटूच दुसरी जागा खंय तरी सोदची पडली ही दुसरी जागा सोदता खाणा केअरफुली सोदपा जाय म्हणजे बरे भशेन सोदपा जाय ती थंयसर पत्ती प्रॉब्लम जावपा जायना थोडो टायम वयतलो स्पीकर सर म्हूण आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन सोंपता तेजे पयलीं हो विशय सुट्टलो इतकी गॅरंटी दिता ना पूण नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा खंयची सायट तुवें चूज केल्ली आसा तुमी म्हणटा कोण गार्बेज नाका म्हणटा पयर आमचे माननीय आमदार म्हाका बरें दिसले तेणें सांगलें आपले कॉन्स्टिट्युन्सीन घाले आपल्या प्रॉब्लेम ना कोणें सांगलें तें एक तरी आमदारान सांगिल्लें निलेशान आपले हितून गायले आपला प्रॉब्लेम ना गार्बेज इज अ डर्टी वर्ड इट इज शुड नॉट बी अ डर्टी वर्ड इफ यू गेट द प्रॉपर टेक्नॉलॉजी देर विल बी नो स्मेल यू विल नॉट इवन नो दॅट देर इज अ गार्बेज प्लांट देर Are you serious about solving this problem or the same answer like the previous government? Problem will continue. I am clarifying my stance that yes, no MLA can speak how I can speak. I challenge anybody to speak to invite the person to put a garbage plant in his constituency. I have already made it very clear that first of all I want the non-segregated, म्हणजे segregate करून garbage treatment is not feasible today in Goa. Secondly, I am there to convince my people if non-segregated garbage treatment plant is given in Kuchone, where forms of electricity or gas is generated, we will be all happy. But if you tell me where you have a field site, I am also not going to take. Clear thing I am telling you. So technology is where, if the technology comes properly, I am very happy to take. Anybody else is there in the August house can say if the technology is proper, yes, okay. Please put. म्हणून आमच्या वाड्यान विलेजीन नाकमुळान हांवें फकत अशें म्हणलां बिकॉज ह्या घरान गार्बेज जाता वाड्यांनी गांवांत जाता ती गांवांनूच ट्रीट जावपा जाय म्हणून ह्या गांवची दुसऱ्या गांवांत कोण घेयना म्हणून त्या परत म्हजी स्पीकर सर म्हजी फकत सांगण इतली एक गांवांत ट्रीट करपा जाता त्या म्हजी मागणी सरकारा कडेन सरकारान एक गांवांत लँड एक्वायर करचें
पंचायत ताब्यात दिवचे तेंचे एक गांवांत जावपा ना रे ते. Speaker sir, I just wanted to ask the Honorable Minister, what is the status of land acquired at Baingini for garbage treatment plant for CCP, and why there is a delay in taking up the proposal of treatment plant at Baingini? The same. स्पीकर सर, वांयगणीचे प्रॉब्लेम तेच आहा स्पीकर सर. खूप लोकांचे चर्चेचे ऑब्जेक्शन आहा थंयचो प्लांट जावचो न्हू म्हणून. सरकारान आता परतो विचार करचो पडला आता खऱ्यानच सुंदर फुडें व्हरून करया की ना हो विषय आहा. आता दुसरे सायटी जे सिलेक्ट जातले पळय ते हे सगळे विचार करून फुडें वयतले स्पीकर सर. प्रत्येक जाण म्हणटा ते तितून थोडे प्रत्यय आसता भितर. इट्स नॉट दॅट ऑब्जेक्शनां निश्चित असतात, ऑब्जेक्शनां कारणांय असतात. लोकांचे विचार मानून घेऊन फुडें सरपाक जाय. Speaker sir, it was when Honorable Chief Minister was the Chief Minister then, I think Honorable Chief Minister had in fact identified that land and acquired that land. It is a good thing. No, process zala magi. But identify the question vitarla. Normally I would not have it. But there are 2-3 issues: panchayat, urban, science, technology, as well as environment. चारू विषय एकत्र असल्यामुळे इतलेच सांगता की number 1, by September tentatively we will go for tentatively. This is not a fixed time limit, but tentatively we have targeted ourselves that by September we go for a tender to identify technology. By that time the place will be identified, but will come into picture after technology is identified. Yeah, that is what I am saying. First select the technology. No, म्हाका पूर्ण कळून दी. सगळ्यांक सारकें कळून दी नाल्यार मागीर कळना लोकांक सारकें. कोण तरी ते रिपोर्टर कानाक हे लायिल्ले नासता ताका सारकें आयकूं येना, तो आपल्याक येता मनाक येता ते बरोबर. So let them clearly understand it. By September we will go for a expression of interest or a tender for technology selection. Most important aspect, according to me, why the failure has taken place is because we have not been able to identify, the government has not been able to identify correct working technology. That is what I have been saying. So what we have done, Science and Technology Department are correct working technology identify karpak layle. 2 things I will do.